नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल बहरीनाचे राजा हमद बिन इसा अल खलिफा हांचे कडेन दूरध्वनी संवाद साधलो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज तिसऱ्या दिसा उत्तर प्रदेशांतल्या मथुरा जिल्ल्यांतल्या गोवर्धनांतल्या दंगघाटी देवळांत भेट घेतल्यो. उपराष्ट्रपती सीपी राधाकृष्णन आयज सावन 2 दिसांच्या महाराष्ट्राच्या भेटीर आसतले. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हांणी काल नवी दिल्लीत आयकर कायदो 2025 विशीं जागृताय मोहीम प्रारंभ सुरू केली. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी काल बहरीनाचे राजा हमद बिन इसा अल खलिफा हांचे कडेन दूरध्वनी संवाद साधलो. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्र्यांनी अस्तंत आशियाई वाठारांतल्या सध्याच्या परिस्थितीचेर चर्चा केल्या आनी उर्जा आनी नागरी मुळाव्या साधन सुविधांचेर जाल्ल्या हल्ल्याचो निशेध केला आनी संवसारीक अन्न, इंधन आनी सुरक्षेचेर ताचो वायट परिणाम स्पश्ट केला. प्रधानमंत्र्यांनी येरादारीचें स्वातंत्र्य सुनिश्चित करपाचें आनी जहाज मार्ग उक्ते आनी सुरक्षीत दवरपाचें म्हत्व सांगलां. तशेंच प्रधानमंत्री मोदी हांणी ईद उल फित्राच्या निमतान परबी भेटयल्या आनी बहरीनाच्या राजान आपल्या देशांतल्या भारतीय समाजाक सतत आदार दिल्ल्या खातीर उपकार मानल्यात. देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी आयज ईद उल फित्र मनयतात. ह्या निमतान पारंपारीक पोशाख घालून लोक ईदगाह आनी मशिदीन ईद नमाज करतात. नात्यांतल्या लोकांक आनी इश्टांक भेट दिवन गोड पदार्थ वांटून घेतात आनी खोस उक्तायतात. दिल्लीत जमा मस्जीद, फतेहपूर मस्जीद आनी ईदगाह हांगा ईदा निमतान मुखेल कार्यावळी जातल्यो. हे निमतान सुरक्षेची विस्तारान वेवस्था केल्या. काल जगभरान संवसारीक सवण्यांचो दीस मनयलो. सवण्यांच्या उण्या जाल्ल्या आंकड्या विशीं जागृताय करपा खातीर दर वर्सा 20 मार्चाक हो दीस मनयतात. 2010 वर्सा नॅचरल फॉरएव्हर सोसायटी ऑफ इंडिया आनी इकोसिस्टम एक्शन फाउंडेशन हांच्या जोड पालवान हो दीस मनोवपाक सुरू केल्लो. Once a familiar sight in our homes and neighborhoods, sparrow populations have seen a sharp decline due to rapid urbanization, pollution, loss of nesting spaces, and changing lifestyles. Sparrows play a crucial role in maintaining ecological balance. They help control insect populations and contribute to pollination, making them vital for a healthy urban ecosystem. Various activities such as awareness campaigns, art competitions, and community initiatives are being organized to encourage conservation efforts across the world. Simple measures like installing bird feeders, planting native vegetation, and reducing pesticide use can go a long way in protecting sparrows and supporting urban biodiversity. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज तिसऱ्या दिसा उत्तर प्रदेशांतल्या मथुरा जिल्ल्यांतल्या गोवर्धनांतल्या दंगघाटी देवळांत भेट घेतल्यो. त्यो दिल्लीत परत येवचे पयलीं पारंपारीक गोवर्धन परिक्रमा करतल्यो. राष्ट्रपती मुर्मू हांची ही उत्तर प्रदेशाची राज्य भेट आयतारा अयोध्येंतल्या राम जन्मभूमी देवळाच्या दर्शनान सुरू जाली. ते उपरांत तांणी इस्कॉन देवळांत आनी वृंदावनांतल्या प्रेम मंदिरांत प्रार्थना केली. तशेंच ह्या वाठारांत कॅन्सराची जतनाय घेवपाच्यो सुविधा घटमूट करपाचो हेतू आशिल्ल्या रामकृष्ण मिशन सेवाश्रमाच्या नव्या ऑन्कॉलॉजी ब्लॉकाचें तांणी उक्तावण केलें. उपराष्ट्रपती सीपी राधाकृष्णन आयज सावन 2 दिसांच्या महाराष्ट्राच्या भेटीर आसतले. आयज आपल्या भेटीच्या पयल्या दिसा नागपुराच्या महर्षी व्यास सभाघरांत भारतीय युवा संसदेच्या 29व्या राष्ट्रीय अधिवेशनाच्या उक्तावण सुवाळ्याक ते हाजीर रावपाचे आसात. ते रतन टाटा महाराष्ट्र राज्य कौशल विद्यापीठाच्या पयल्या दिक्षांत सुवाळ्याक आनी मुंबयत जावपी 64व्या जैन दिक्षा सुवाळ्याक हाजीर रावतले. आपल्या भेटीच्या दुसऱ्या दिसा उपराष्ट्रपती राधाकृष्णन पुण्यांतल्या निसर्गोपचार आश्रमाच्या स्थापणूक दीस कार्यावळीक हाजीर रावपाचे आसात. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हांणी काल नवी दिल्लीत आयकर कायदो 2025 विशीं देशभरांतली जागृताय मोहीम प्रारंभ 2026 सुरू केली. प्रिंट, रेडिओ, दूरचित्रवाणी, डिजिटल आनी सोशल मिडियाचो आस्पाव आशिल्लो हो मल्टीमिडिया उपक्रम फुडल्या म्हयन्याच्या 1 तारखे सावन लागू जावपी नव्या कायद्याच्या मुखेल खाशेलपणां विशीं जागृताय करपा खातीर तयार केला. ह्या वेळार उलयतना मंत्री सीतारमण हांणी आयकर कायदो 2025 प्रमाण चुको, वाद आनी पालन खर्च उणो करता अशें सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा
6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन एक्स चेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. भारत आनी भूतान हांणी टपाल सहकार्याविशीं समन्वय पत्राचेर स्वाक्षरी केल्या. तातूंत इंडिया पोस्ट आनी भूतान पोस्ट हांचे मदीं सहकार्याची रचणूक केल्ली चौकटी दिल्या. टपाल कार्यावळी तंत्रगिन्यान उदरगत, क्षमता निर्माण, रसद जोडणी आनी गिन्यानाचें आदान प्रदान ह्या सारक्या वाठारांनी सहकार्याक चालना दिवपाचो ह्या समजिकायेच्या कबलातीचो हेत आसा. टपाल खात्याच्या सचिवाच्या भूतान भेटी वेळार संरक्षण मंत्रालय आनी भूतानाच्या मुळाव्या साधन सुविधा आनी येरादारी मंत्रालय हांच्या मदीं ही कबलात जाल्ली. तशेंच इंडिया पोस्टाच्या विकसीत जावपी तंत्रगिन्यान पर्यावरण प्रणाली कडेन संबंदीत अणभव आनी उत्तम पद्दती वांटून घेवपा सयत तंत्रगिन्यान क्षेत्रांत सहकार्य खोलायन करपाक दोनूय राष्ट्रांनी मान्यताय दिली. केंद्रीय जलशक्ती मंत्री CR पाटील हांणी हर घर जल हे सरकाराचें ध्येय भारतांतल्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या लोकांच्या जिवितांत एक बळिश्ट साधन जावपाक लागलां अशें सांगलां. काल जीवन मिशन 2.0 खाला गुजरात, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, छत्तीसगड आनी गोंय राज्या कडेन समन्वय पत्राचेर स्वाक्षरी करपाचें व्हर्च्युअल अध्यक्षपद सांबाळटना मंत्री पाटील हांणी हें सांगलें. हर घर जल, हर ग्राम सुजल ह्या उद्देशान गांवगिऱ्या वाठारांनी स्वाभिमान, भलायकी आनी सशक्तीकरण वाडोवपाचो हेतू आशिल्ली लोककेंद्रीत चळवळ म्हणून जल जीवन मिशन उदेलां अशें तांणी ह्या संदर्भान उलयतना उक्तायलें. नळाच्या उदकाची पुरवण केल्ल्यान दिसपट्टे जिवीत चड सोयीचें जालां आनी ताका लागून बायलो उदका हाडपाच्या त्रासांतल्यान मुक्त जाल्यात अशें तांणी स्पश्ट केलें. जलशक्ती मंत्रालयान ह्या कबलातीच्या हेतू दरेका गांवगिऱ्या घराक नेमान फावो त्या प्रमाणान आनी पिवपाच्या उदकाची पुरवण मेळची हाची खात्री करपाचो आसा अशें तांणी सांगलां. अस्तंत आशियांतल्या विकसीत जावपी परिस्थितीचेर भारतान समन्वयात्मक आनी सक्रीय पद्दत आपणायल्या. वेगवेगळ्या मंत्रालयाच्या संयुक्त उपायांतल्यान सरकार देशभरान उर्जेची पुरवण सुनिश्चित करता. तेच बरोबर संग्रह आनी विपणन आडावपा खातीर योग्य ती पावलां उबारतात. सगळ्यो शुद्धीकरण केंद्रां फावो त्या प्रमाणान कच्च्या तेलाची सामग्री घेवन चड क्षमतेन काम करतात हाचेर सरकारान भर दिला. LPGच्या देशांतल्या उत्पादनांत सुमार 40% वाड जाल्ल्याची नोंद पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्रालयान केल्या. इंधनाची उणीव जावंक ना अशें मंत्रालयान सांगलां आनी नागरिकांक भिवन खरेदी करचे न्हय असोय सल्लो दिला. सैमीक वायू क्षेत्रांत घरगुती आनी येरादारी खातीर प्राधान्य पुरवण सांबाळटात जाल्यार उद्देगीक वापराचेर नियंत्रण दवरतात अशें मंत्रालयान सांगलां. LPGचेर आदारून रावप उणें करपा खातीर सिटी गॅस डिस्ट्रिब्युशन कंपनी PNG जोडणीचो प्रचार करतात अशें तांणी म्हणलां. आसाम, केरळ, तमिळनाडू आनी अस्तंत बंगाल ह्या 4 राज्यांनी आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या पुड्डुचेरी राज्यांतल्या विधानसभा वेंचणुके आदीं 6 राज्यांतल्या उपवेंचणुके वांगडा इलेक्ट्रॉनीक आनी डिजिटल माध्यमांतल्यान राजकी जायरातीचें नियंत्रण करपाचो आदेश वेंचणूक आयोगान जारी केला. ह्या आदेशा प्रमाण सगळ्या राजकी पक्षांनी, उमेदवारांनी, व्यक्तींनी वा संघटनांनी लेगीत तांची जायराती उजवाडावचे पयलीं मान्यताय घेवची पडटा. प्रसार माध्यम प्रमाणीकरण आनी देखरेख समिती कडल्यान मान्यताय घेवची पडटली. TV, रेडिओ, भौशीक प्रदर्शन, ई-पेपर, ब्लॅक SMS आनी सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर दाखयल्ल्या जायरातींक हो नेम लागू जाता. फुडल्या म्हयन्याच्या 1 तारखेसावन लागू जावपी येणावळ कर नेम 2026 विशीं सरकारान अधिसुचोवणी दिल्या. नेमांची संख्या उणी करून कर प्रक्रिया सोपी करतना खर उक्तावणांतल्यान पालन वाडोवपाचो हेतू नव्या नेमान आसा. भारतीय हवामान खात्यान आयज अस्तंत बंगाल, सिक्कीम आनी ओडिशांत वादळा वांगडा गडगड येवपाची शक्यताय उक्तायल्या आनी ऑरेंज अलर्ट जारी केला. ऑर्लिन्स मास्टर्स बॅडमिंटन सर्तीन आयज सांजेवेळा फ्रांसांतल्या पॅलेस डेस स्पोर्ट्सांत जावपी बायलांच्या एकेरी सर्तीच्या उपांत्य फेरयेन भारताची तन्वी शर्मा आनी जपानाच्यो आदल्यो संवसारीक विजेते नोझोमी ओकुहारा हांच्या मदीं खेळ जातलो. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल बॅरिनाचे राजा हमद बिन इसा अल खलिफा हांचे कडेन दूरध्वनी संवाद साधलो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज 3ऱ्या दिसा उत्तर प्रदेशांतल्या मथुरा जिल्ल्यांतल्या गोवर्धनांतल्या दंगघाटी देवळांत भेट घेतल्यो. उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन आयज सावन 2 दिसांच्या महाराष्ट्राच्या भेटीर आसतले.
केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हांणी काल नवी दिल्लीत आयकर कायदो 2025 विशीं जागृताय मोहीम प्रारंभ 2026 सुरू केली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.